दक्षिण गोंयांतल्या एका पुलीस स्टेशनाचो पुलीस निरीक्षक लेडी PSIक पिट्ट अशें कळटा। ह्या प्रकरणात पुलीस अधीक्षकान कारवाय केली ना जाल्यार पुलीस स्टेशनाच्या भायर निशेध आंदोलन करतली, सोशल एक्टिविस्ट ॲडव्होकेट आवडा वियेगशान सांगलें। न्याय आनी राखण मागपाक लोक पुलिशेन वयतात, पूण वेवस्थे भितर काम करपी बायल अधिकाऱ्याकच जेन्ना अन्याय सोंसचो पडटा तेन्ना ती गंभीर गजाल जावन रावता। सरकारी अधिकारी ह्या राज्यांत सुरक्षीत उरले नात। हे गजाली कडेन संबंधीत अधिकाऱ्यांनी गंभीरसाणेन पळोवचें पडटलें। बायलांच्यो समस्या हाताळपी एक्टिविस्ट ॲडव्होकेट आवडा वियेगसान चिंता उक्तायल्या। आमी कितलींच वर्सां जालीं बायलांचेर अत्याचार न जावचे आनी पुलीस आमचे रक्षक, पुलीस आमचो केअर घेवचो, पुलीस पळयता ते आमचे लॉ राखपी, हांचेर आमी विश्वासान चल्ल्या। पूण म्हाका आयकुपा आयला की एक लेडी PSI, एक PSI सावथाचो हाचेर ऑलरेडी कंप्लेन केल्या आनी हे कंप्लेनाचेर जे तांणी ताचे कडेन उलयला, जे तरी तो ताका करपा लायता किंवा मागता किंवा ताका फॉलो करता, हाचेर कारवाय जावचीच जावची बाय द SP साउथ गोवा। कारण हे इट इज सेंडिंग द रॉंग मेसेज टू द होल ऑफ वुमेन, ऑल विमेन इन गोवा। सगळे बायलांचे आमकां आतां आमी कितली सेफ आसा पुलीस स्टेशनाचेर वचपाक, हे म्हजे कानार पयल्यान बी पडिल्लें। पूण ते हांवें तांकां नोट करून सांगिल्लें की नितळ आनी निवळ आसपाक जाय पुलीस स्टेशन। कोणूय बायलेचेर वायट नजरेन पळोवचें न्ही। जावं ती बायल कोणी कामां येता ती स्वीपर जावं, ती PSI जावं, ती PI जावं, ना ती LPC जावं, कोणूय जावं, जी बायल किंवा ती एक आपल्याचेर अत्याचार जाला म्हणून तुमचे कडेन येता, त्या बायलांचो फायदो कोणी घेवपाक जायना। हे म्हजें स्पश्ट मत। म्हाका म्हणपाचें आसा की हाचे जर SP कांय एक्शन घेना जाल्यार आमकां तेजे फॅमिली ते LPSIची फॅमिली घेवन पुलीस स्टेशना भायर हांवें आदीं केल्लें आसा तशें एज्युकेशन करचें पडटलें। म्हाका करपाक नाका म्हणून हांव हितूंतल्यान तांकां मेसेज दिता की तुरंत एक्शन जावचें। आनी आतां तरी आमची DGP आसची बायल आसा, तिणें तरी हें नोट करून तिचेर तांणी कितें तरी एक्शन करचें। पुलीस निवळ आनी नितळ आसपाक जाय, तांची सेक्शुअलिटी पुलीस स्टेशनाचेर न्ही। पुलीस स्टेशन एक घरचें बायलांचें, ती सेफ आसपाक जाय।